Social activist Rajesh Dhabolkar praised idli vada as a delicious and popular breakfast dish. He disagreed with MLA Michael Lobo's negative comments about idli vada. Dhabolkar further criticized Lobo, blaming him for the decline in foreign tourist visits to Goa, alleging that Lobo's actions have led to chaos in the coastal belt of Goa. खुशी शेतांची तेंका लागलेली तेणी काढून कोण तरी दिल्लीकाराक रंटाची कोण तरी बेंगलोरचे थिंगासर वडा पाव विकता कोण तरी थिंगा हे करपाक लागलो इडली सांबार आता इडली सांबार आमच्या शेतांनी जर दिवपाक लागल्या जाल्यार उरला आनी कितें आमी कसले टुरिझम प्रमोट करूंक वी कॅनॉट ब्लेम ऑल द टाइम गव्हर्नमेंट आणि आम्ही किती म्हणून ब्लेम करतले चालूच ब्लेम आणि आम्ही किती करता. नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. आयज कलंगूटचो MLA बाब मायकल लोबोन जे गोंयान टुरिस्टांचे आनी गोंयच्या मदीं जी खंय तरी वयता तंटे जाता झगडी जाता टॅक्सीवाल्यांकडे किंवा हॉटेलाचेर त्याच्या भितर दुसरी गोष्ट तेणी सांगली कितें हेजेर सुणे भोंवता ती बेवारशी आमच्या बिचाचेर. तिसरी गोष्ट तेणी सांगली जी शेका लोकांनी घेतल्या पळय ती भायल्यांक दिल्ली आसा. विविध गोष्टीचेर तिने आयज प्रेस घेतल्या आनी सरकाराक सांगपाचो प्रयत्न केला आपल्या माध्यमांच्यान. आतां उलयता आसतना तिणे एक सांगलें कितें जाणा शेकाचेर खंय इडली वडा पळय बंद जावपाक जाय. हांव मायकलाक सांगूंक सोदतां इडली वडा एका स्टेटीचेर बाबा तो ब्रेकफास्ट जसो गोंयान आमी पाव भाजी कशी खाता तशी आनी प्रत्येकाच्या राज्यान आमी गेल्या प्रत्येकाचे वेगळे ब्रेकफास्टाचो एक वेगळो डिश आसता तो आसपाकूच जाय. सगळेच कांय नॉन व्हेज ना कित्याक थोडे व्हेजूय प्रिफर करता. जेन्ना ऑल ओव्हर वर्ल्डार आमी भोंवता पळय तेन्ना खंयच्याय रेस्टॉरंटांत गेले का सकाळी उठल्या उपरांत सगळे तरेचे ब्रेकफास्ट आसता ते आमचे इंडियेचे आसता. मायकलाक आराडे पळय ते इडली वडा भरलेले आहा ते चलता. जे इडली वडा खान तुका वोट करता ते चलता. इडली वडा विकपाक कित्याक रे बाबा तुवें पळय कलंगूटचो सांबार केला ज्या वेळार तूं NGPDचो चेअरमॅन आसलो पळय तुवें तो पळय आसलो पळय तो सांबार करून सोडला सगळो न्हू कोस्टल बेल्टाचो आनी कलंगूटचो. त्या लोकांक सांग मरे ते सरकारा कडेन मागणी करते जाग्यार बसय म्हणून. आयज सगळ्यांक कोस्टल बेल्टाक जर बार्देशांत कोण रिस्पॉन्सिबल आसा मायकल लोबो तें तोंड ना मायकला. इडली सांबाराचेर येवन तूं कितें सांगू तो लोकांचेर आनी ज्या अर्थीन तुवें तूं हॉटेलां चलयता तुज्या हॉटेलांत इडली सांबार आसता सगळ्या ब्रेकफास्टाक ना जाल्यार तुवें बोर्ड लावचो कितें म्हणून बाबा सिलेक्टेड टुरिझम येता पळय तितून आपली एंट्री आसा. आयज तूं हॉटेलां चलयता ते वर्ल्डा वयले तसोच आमच्या अख्खे इंडियेचो टुरिस्ट येता. इडली वडा हो प्रत्येकाचो भाग खावपाचो. तुका आवडना तूं खावं नाका पण त्या जेवणाचो अन्न तूं तिरस्कार करूं शकना. मायकलाक एकूच सांगूंक सोदतां खरें मरे गोंयान मरे इडली वडाचेर प्रश्न निर्माण करून त्यो कांय जावपाचें ना. तुमी पळय गेल्या इतक्या वर्सांक पळय राजकारणांत कितें केलां पळय सांबार सगळो गोंयचो तो साफ करपाचो प्रयत्न करा. लोकांच्या जेवणा कडेन वचून तुमकां कांय गावपाचें ना. बेश्टें लोकांक मुर्खान काडपाक प्रेस घेवन आपूण सरकारच्या विरोधाच्या लोकां बरोबर दाखोवपाचो प्रयत्न करूं नाका. देव बरें करूं.